सॅक करा एज्युकेशन मिनिस्टराक सॅक करा सॅक करा सॅक करा एज्युकेशन मिनिस्टराक सॅक करा काढून उड्या प्रशांत मंत्र्याला काढून उड्या धर्मेंद्र प्रधान मुर्दाबाद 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 धर्मेंद्र प्रधान मुर्दाबाद मुर्दाबाद आज संपूर्ण देशाच्या वतीन एक निषेध म्हणून आज ही प्रेस ब्रिफींग आमी आपयलेली आसा म्हापशेच्या वतीन संपूर्ण देशान आज जंतर मंतराचेर युवक युवती थंय जमलेले आसा केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान यांनी जो घोटाळो केल्लो आसा त्याचो ताबडतोब नरेंद्र मोदी साहेबान त्याचो राजीनामो घेवपाचो आनी ताका सॅक करपाचो हो आमचो डिमांड आसा जवळ जवळ 8 लाख लोकां भुरग्यांनी तेजेर निषेध नोंद केला आणि त्यांच्यानी रेजिग्नेशन मागलेलें आसा आनी म्हाज्या टुगेदर फॉर म्हापसाच्या वतीन हांव डिमांड करता तेजे स्वताचे चेडू अमेरिकेक लॉ डिग्री कोर्स करता आनी ताका आपल्या चेडवाक तरी भायर अमेरिकेक शिकोवंक दवरला आनी हांगा भुरग्यांच्या जिवनाशी तो खेळटा तेन्ना नरेंद्र मोदी जर ताका खऱ्या अर्थान राष्ट्रप्रेम आसा जाल्यार तेणी ताबडतोब त्याचो राजीनामो घेवपाचो आनी ताका घरा धाडपाचो. धन्यवाद. हांगा हुतात्मा स्मारकाक जमिल्लें आसा हो स्मारक जो आदाची जी ज्योत पेटिल्ली ताजो प्रतीक आसा. आमी हांगा सगळे कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून जो मुवमेंट स्टार्ट जाला तरणाट्या भुरग्यांनी स्टार्ट केला ताका समर्पण करपाक ताका आमी समर्थक दिवपाक गेल्ले आसा. डिमांड आसा धर्मेंद्र प्रधान ताची लायकी ना एज्युकेशन मिनिस्टर रावपाची. गोंयच्या तरणाट्यान सुद्दां ताणें जीव दिल्लो आसा भारतभर देशान तरणाट्यांनी जीव दिल्लो आसा. लाखांनी भुरगे रस्त्यार आयिल्ले आसा तांचो फ्युचराचो डाग आसा तेन्ना नरेंद्र मोदीन ताका ताबडतोब सॅक करचे. जर मोदीक फक्त सॅक करपाची जर मोदीक परीक्षा पे चर्चा जी भाशणां करता ताजो खरें कितें प्रतीक दाखोवपाक जाय तर ताणें धर्मेंद्र प्रधानाक सॅक करपाक जाय. तशेंच जे तरणाटे जेन जी म्हणटा ताका कॉक्रोच म्हणटात सुप्रीम कोर्टान हायकोर्ट जस्टिसां म्हणिल्लें आसा. काल म्हापशा जी गत घडली तो एक कॉक्रोचूच आसलो तरणाटो आसलो पोलिसान ताजेर FIR केलो तें कारण नाशिल्लें ताका जो ताजो अपमान केलो जो ताका ट्रॉमा हाडलो ताणें आपलो जीव गमयलो तेन्ना पुलिसान जो FIR केलो तो कोणाच्या कुस्तार केलो ताणें सांगपाक येता. दे वेट आवट ऑफ लिमिट्स FIR करपाक ताका ते पुलीस स्टेशनान 12 वरां बसयलो. जे ताका स्ट्रेस दिले हे ताजो निशेध करता व ताजेर अन्याय जाल्लो आसा ताजो निशेध करता. तेन्ना 2 गोश्टी आसा. धर्मेंद्र प्रधानान ताबडतोब राजीनामो दिवपाक जाय नाल्यार मोदीन ताजेर फाट मारपाक जाय. तशेंच गोंया म्हापशा पुलीस स्टेशनार ते FIR जाल्ली आसा ताजी प्रमोद सावंतान चवकशी करपाक जाय. 24 वरां भितर ताजो रिपोर्ट भायर काडपाक जाय कित्याक घडलें तें. म्हापसा म्युनिसिपालिटी सुद्दां तितलीच जबाबदारी आसा. जो गार्बेज रस्त्यार पडटा ताका कोण जबाबदार. लोक जर गार्बेज म्हापसा म्युनिसिपालिटी गार्बेज कलेक्ट करना लोक उडयतले काय गार्बेज घरांक काय घेवन बसूं शकना भायरूच रस्त्यार येतलो तो. तेन्ना म्हापसा म्युनिसिपालिटी तशेंच पोलीस हे दोनूय जबाबदार आसा. सरकारान हांचेर कारवाई करपाक जाय. हे राजकीय आंदोलन ना हे बेजिकली आमचे भुरगे जे आसात त्यांच्या फ्युचरा बद्दलचे आंदोलन आसा. आज खरें म्हणटात ते जे ज्या लोकांची भुरगीं NTAक बसता NTAच्या एग्जामीक नीटाक बसता कितें तांच्यांनी तांच्या पेरंट्सांनी आनी त्या भुरग्यांनी हांगा जमूंक जाय आशिल्ले कित्याक हांच्या जिवा कडेन खेळ चलिल्लो आसा. 2024 NTAच्या हातून घोटाळो जाल्लो तेन्नाय प्रदीप कुमार जोशी म्हणटात तो NTAचो चेअरमॅन आशिल्लो तेन्ना ताजेर कांयच एक्शन जावना. आतांय परत प्रदीप कुमार जोशी होच NTAचो चेअरमॅन आसा. बारीक बारीक मनशांक धरतात पण प्रदीप कुमार जोशीचें नांव खंयचें ना. तो ही इज द NTA चेअरमॅन आनी 2026 ताज्याच अंडर परत घोटाळो जाल्लो आसा. आनी ह्या प्रदीप कुमार जोशीची एक हिस्ट्री आसा की तो मध्य प्रदेश सर्वीस गव्हर्मेंट सर्वीस कमिशन जे आसता ताज्या हातून प्रोफेसरांची भरती जी केल्ली तातूनय ताजो व्हडलो घोटाळो आशिल्लो. आनी प्रदीप कुमार जोशी हो ABVPचो फावंडर हे मेंबर आशिल्लो आनी तातून त्याच कॅडरांतल्यान तो वयर आयिल्लो. सो ही सगळी हिस्ट्री आशिल्ल्या कारणान प्रदीप कुमार जोशी पर्यंत कोणूच पावना. तेन्ना ह्या NTAच्या बाबतीन ज्या जाग्यार भुरग्यांचें भवितव्य धोक्यान आसा प्रत्येक फावट कितले स्ट्रेस आसता आनी कितले हे आसता हांव
जाणा कित्याक म्हजी दोनूय चलया हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीन हे जाला. एकटे म्हजे IITीन गेला, एकटे म्हजे आतां गोवा मेडिकल कॉलेजीन आसा, ताणें परू नीट दिल्ली. सो आय नो हाव मच ऑफ प्रेशर दे आर अंडर. कितें ताका लागून हे जे जाल्ले आसा तातूंत जे टॉप मोस्ट हे आसा सकयले न्हय, सकयले बारीक हांकां अटक करून आनी एक्शन घेवन कांय फायदो ना. वयले जे आसा तांचेर एक्शन जावची आनी IITचे जशे पेपर जातात जे इतलीं वर्सां जातात पण केन्नाच ते लीक जायनात की तातूंत कांयच घोटाळो जायना. तर हे निटाच्याच बाबतींत कित्याक जाता तर NTA स्क्रॅप करची अशी हांव मागणी करता हांगा. धन्यवाद. आज सबंद भारतभर स्पेशली जंतर मंतर आणि आम्ही पळयला की गोंयान सुद्धा खूब कडेन पोस्टरां लागल्या आणि तो विशय म्हणल्यार जो NET एग्जामीचो पेपर लीक जालो ताज्या बाबतींत एज्युकेशन मिनिस्टरान जो धर्मेंद्र प्रधान हो जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा ताणें राजिनामो दिवपाची गरज आशिल्ली आपली स्वताची जबाबदारी स्विकारून. म्हणून आज पळयत जाल्यार गोंयची गल्ली ते दिल्ली मेरेन हे भारतीय जनता पक्षाचें जो सरकार आसा ते तांच्या मंत्र्यांनी कितेंय केलें जाल्यार ताका प्रोटेक्शन दिता. कसले कितें तांणी कोणाक मारूं, तांणी कोणाचो खून करूं, प्रत्येक बाबतींत तांकां प्रोटेक्शन मेळटा. आनी हो पायंडो गोंयान सुद्दां आमी पळयला की जेन्ना थंय स्टॅम्पेड जाली जात्रेक ताज्या उपरांत खरें चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हाणें नैतीक जबाबदारी स्विकारून राजिनामो दिवपाची गरज आशिल्ली. म्हणून ते ताणें पायंडो थंय घालपाचो. पूण ताणें तशें न करता आतां ताजें कितें जालें तें कोणाकूच खबर ना. एकल्याचेर सुद्दां FIR रजिस्टर केल्ली किंवा कोणाक भितर उडयल्लो किंवा कोणें राजिनामो दिल्लो कोणाक आमकां खबर ना. ताज्या उपरांत बोरच्याचें जालें थंय त्या प्रकरणान सुद्दां खरें होम मिनिस्टर म्हणून प्रमोद सावंतान रेजिग्नेशन दिवंक जाय आशिल्लें. आनी विविध गजाली हांव सगळ्यो हांगा सांगिना पूण विविध गजाली हांगा जाल्ल्यो आसा जातून प्रत्येक जे मिनिस्टर आसा तांणी स्वताची नैतीक जबाबदारी स्विकारून राजिनामे दिवपाची गरज आशिल्ली. आनी आज हो धर्मेंद्र प्रधान जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा, अरे तुमचे पेपर लीक जाता, तुमी भुरग्यांच्या आयुश्या कडेन खेळटा. आज ते भुरगे कितली मेहनत घेता आनी ते पेपराक वचूंक सोदता, पेपर बरोवंक सोदता आनी जेन्ना पेपर बरयता तांकां कळटा की लीक जालो म्हणून. आनी कोण जाची लायकी नासता ते थंय पास जाता, तांकां बरे मार्क्स मेळटा कारण ते भितरल्यान खंय तरी BJPक सामील आसता. म्हणजे तुमच्या भुरग्यांक तुमी मेरिटार्ड हाडूंक सोदता म्हणून खंय तरी पेपर तुमी लीक करता. हे अशे जे मिनिस्टर आसा तांणी राजिनामो हो दिवंकूच जाय आनी ताज्या समर्थनार्थ म्हणजे राजिनामो ताणें दिवंक जाय. ह्या आंदोलनाच्या समर्थनार्थ जे काँग्रेस कितें ते कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून जी भायर सरिल्ली आसा, जे सोशल मिडियाचेर जांचें आंदोलन गाजिल्लें आसा आनी तांणी जे जंतर मंतरान आंदोलन दवरलां तांच्या समर्थनार्थ आज टुगेदर फॉर म्हापशाच्या वतीन आमी हांगा आयिल्ले आसा. आमी हांगा आव्हान केल्ल्या लोकांक की तुमी कॉक्रोच जावन भितर घुसूं नाका. आज कॉक्रोच भायर सरल्या, ह्या BJPच्या गटारांतल्यान कॉक्रोच भायर सरल्या आनी ते ह्या BJP कंटेनमेंटेड करूंक सोदता. आज BJPचे पूर्ण वेवस्था ते हालोवंक सोदता. तो एक खरें तर आज पेरंट्सांनी रस्त्यार येवपाची गोंयानूय गरज आसा. पूण हांव नकळो गोंयान अशें कित्याक घडटा, स्पेशली म्हापशान तरी हांवें पळयलां सगळ्यांक घरा बसूंक जाय, तांकां वतान येवपाचें ना, तांकां एसीन बसपाचें आसा. फाल्यां तुमचे जर आज कोणाची भुरगीं जाणी NET एग्जाम दिल्या तांकां विचारा तांचे कितें मनात परिस्थिती जाली आसतली ती. फाटीं हांवें न्यूज सुद्दां पेपरान आशिल्ली की ह्याच गजाली खातीर कोणें तरी गोंयान सुद्दां सुसायड केल्ली आसा की NET एग्जाम पेपर लीक जालो म्हणून. अशी जर परिस्थिती तुमी भुरग्यांचेर सुसायड करपाची जर परिस्थिती हाडटा जाल्यार ताबडतोब पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी इंटरफ्युअर करून हो जो कोण धर्मेंद्र प्रधान मिनिस्टर आसा ताका ताबडतोब सॅक करूंक जाय, ताका ताबडतोब ह्या मिनिस्ट्रींतल्यान बेदखल करूंक जाय. ही आमची मागणी आसा. ही मागणी घेवन आमी हांगा म्हापशा आंदोलन केल्लें आसा. जो जंतर मंतराचेर ह्या आंदोलन चालू आसा तेचे निशेध म्हणून टुगेदर फॉर म्हापसा आमी हांगा येयल्ले आहा. आनी म्हाजे कडेन असो डेटा आसा की पूर्ण देशान म्हाका दिसता 1 करोड लोक एफेक्टेड आहात. तितूंतले गोंयांतले 4,500 भुरगे स्टुडंट आपली एग्जाम दितात आनी पळोवंक गेल्यार फूल इंडियेन 22 लाख स्टुडंट्स हे NIT बाकीचे डिफरंट सेक्शनान हे दितात. आनी हेची नैतीक जबाबदारी म्हणून एज्युकेशन मिनिस्टरान हे एक्चुली राजिनामा दिवंक जाय आसलो.
आतां तो राजिनामो दिना जाल्यार पंतप्रधान म्हणटा न्हू की आपूण कसले घोटाळे सोडून गेला तर ताका काडपाक जाय आसलो. आनी त्याच्या बरोबर म्हाका दिसता प्रमोद सावंत हेणी एज्युकेशनाचे आपली रेजिग्नेशन दिवपाक जाय आनी तो पोर्टफोलियो म्हाका दिसता तो काडून एक कोणाक तरी दिवपाक जाय. जसो असो कोण तरी आसा तेंच्या हितून मंत्री पदान. फॉर एग्जाम्पल तुमी धरा की दिव्या राणे हे बरी शिकलेली आसा ताका दिवं शकता तुमी कळ्ळें. भाऊसाहेब बांदोडकराची हे घेवन आतां वयता आमचो ढवळीकर ताका दिवं शकता तुमी कळ्ळें. तुका जायना जाल्यार हांकां कित्याक म्हणटा बाकीचे इनकम्पिटंट आहा तांकां तरी दिवन सादें तरी एज्युकेशन जाग्यार घालपाची गरज आसा म्हाका दिसता. त्या खातीर हांव मागता की आयज आमचो यूथ म्हणटा पळय तो एकदम भंयान आसा, ट्रोमान गेल्लो आसा, ICUन गेल्ले आसात यूथ आनी बाकीचे. त्या खातीर हे आनी तशी परिस्थिती म्हाका दिसता गोंयान केल्लेली आसा. गार्बेज म्हणा, रोड म्हणा, रोडाचेर एक्सिडंट म्हणा. त्या खातीर हे जे सुसायड जाता पळय हे सुसायड न्हू, इट्स अ मर्डर. आतां बिट्स स्कुलांनी 7 जाण बरे स्टुडंट तेंच्यांनी जीव दिलो. काल एकट्या भुरग्यान जीव दिलो कित्याक ताका पुलिसीन हाडून हें केलें म्हणून. कारण सेन्सिटीव कोणा कडेन वागपाची खंयच्या फॅमिलींतून येयला कसो भुरगो तो हेची चवकशी करनासतना तांकां समजत तेंच्यांनी सेक्शनां लायतात कळ्ळें. अशे कितलेशे गजाली घडलेले आसतले. पण म्हाका दिसता आमी सगळे एक येवपाक जाय आनी हो जो BJP सरकार आसा तेचे विरुद्ध आंदोलन करपाक जाय, भायर सरपाक जाय, उलोवपाक जाय लोकांनी. घरान बसल्यार सुद्दां तेंच्यांनी उलोवंक जाय ह्या सरकारा विरुद्ध. म्हाका दिसता असो भंय निर्माण केला की थोडे जाण पेरंट्स, टॅक्सी ड्रायव्हर, भाजीकार सगळे ल्हान ल्हान सेक्शनाचे भुरगे फॅमिली सुद्दां भायर सरपाक भियातात. सो आमकां तेंचो आमी तांकां भायर सरतले. आनी हो आंदोलन आतांच न्हू, आतां थोड्या दिसांनी कॉलेजींनी सुरू जातले. हो आंदोलन आमी एटलिस्ट म्हापशाच्यान तरी स्टार्ट करतले की पेरंट्सांक बी आमी मेळोन हेचेर अवेरनेस करतले.